आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। मडगांव पालिकेन 13 पदां खातीर फाटल्या 9 म्हयन्यां पयलीं नोकर भरती परीक्षा जाल्ली, मात ह्या पदांचेर आतां भलत्यांकूच घेतल्यात जाल्यार सुमार 1500 पदां खातीर अर्ज केल्ले नागरिकांक नोकरी मेळूना, तांचेर अन्याय जाला अशें आमदार विजय सरदेसाय हांणी शुन्य वराक सभाघराचे नदरेक हाडून दिलें। तशेंच ही नोकर भरती सरकारान गोंय कर्मचारी भरती आयोगा वरवीं करची अशी मागणी केली। In the minds of unemployed youth with regard to recruitment in Margao Municipal Council. आता स्पीकर सर ऑक्टोबर 2024 या 13 पोस्टाचो ऍडव्हर्टिजमेंट आयलो, 1500 ऍप्लिकेशन आयली। आज आता 9 महिने जावन गेले, ताचेर कांयच जायना। स्पीकर सर, हातून म्हाका कळपाक जाय की 1500 ऍप्लिकंटान कितें करपाचें। म्हाका क्लियर एश्युरन्स जाय स्पीकर सर की स्टाफ सिलेक्शन कमिशनानूच ते चूज जातले, नाजाल्यार कायदो मडगांव म्युनिसिपालिटी खातीर दुसरो आणि गोंया खातीर दुसरो अशें जर आसा जाल्यार सांगचें। Speaker sir, staff selection commission is for the government department, not for the urban local bodies. मात मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी नगरपालिका भरती कर्मचारी भरती आयोगा वरवीं करपाक शकना अशी जाप दिली। आमदार क्रूज सिल्वा हांणी कुटपण जेटीचेर नुस्तेमारी हंगाम सुरू जावचे पयलीं थंय नव्यान बांदिल्ली प्रसाधन घरां चालीक लावची अशी मागणी केल्या। आमदार एल्टन डिकोस्ता हांणी बोरयेचो पूल सामको मोडूंक आयला, ताचेर उबो रावल्यार लेगीत हो पूल हालता अशें हें जाणवता। सदचे येरादारी खातीर ह्या पुलाचो उपेग लोक करतात, ताका लागून हो प्रश्न जाता तितल्या बेगीन सुटावो करचो अशी मागणी केल्या। Because attention of the House is drawn on the dilapidated condition of the Bori Bridge. There is a growing fear among commuters that the entire bridge trembles whenever heavy vehicles pass over it, particularly since the road passing through the Venna Industrial Estate leads directly onto the Bori Bridge. I urge the government to take immediate action and address the issue before any untoward incident occurs. Speaker sir, बोरी ब्रिजाचे लँड एक्विजिशन सुरू आहा। खरें म्हणजे आमी जेन्ना काढलेले नोटिफिकेशन तेन्ना जर ताका प्रॉब्लेम येवंक नासलो जाल्यार इतक्यान तें कामूय सुरू जातलें। गोंयांतल्या वेगवेगळ्या उच्च माध्यमिकांनी कंत्राटी पद्दतीचेर काम करपी सुमार 130 लायब्ररीयनांक सध्या म्हयन्याक फक्त 14,000 पगार मेळटा। ह्या पगारान वाड जावप तशेंच तांकां कायम सेवेन घेवपा विशीं सरकारान निर्णय घेवचो अशी मागणी विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी केल्या। गोंय सरकार फुडल्या 15 दिसां भितर उत्तर आनी दक्षिण गोंयांतल्या आनीक 4 खण ब्लॉक लिलाव करपा खातीर चवथी नोटीस NIT जारी करतले अशी माहिती मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिली। राज्यात शाश्वत खणकाम सुरू करपाची सरकारची मोख आसा। मायनिंग ऑक्टोबर 2025 मेरेन सुरू जातले। आतां मेरेन 12 खण ब्लॉक लिलाव जाल्यात, तातले 3 खण ब्लॉक सुरू जाल्यात जाल्यार फुडल्या 2 म्हयन्यां भितर आनीक 2 खण ब्लॉक सुरू जावपाची शक्यताय आसा अशें आमदार एल्टन डिकोस्ता हांणी गोंयांतलो मायनिंग वेवसाय केन्ना मेरेन सुरू जातलो ह्या प्रश्नाक जाप दितना मुखेलमंत्र्यांनी म्हायती दिली। टॅक्सी ॲप ॲग्रिगेटराचो निर्णय मुखेलमंत्री सगळ्या आमदारांक विश्वासान घेवन घेतले। सगळ्या आमदारांची बसका घेवन हे विशीं निर्णय जातलो। गोंयाक संवसारीक पांवड्यावेले पर्यटन थळ करपा खातीर ॲप ॲग्रिगेटराची गरज आसा अशें येरादारी मंत्री मॉविन गुदिन्हो हांणी सांगलें। रेंट कॅबा विशीं 4 ऑगस्टा पयलीं मुखेलमंत्री बसका घेतले अशें तांणी सांगलें। सगळ्या 191 पंचायतीचे वेव्हार आनी सेवा पावण्यान ऑनलायन जातल्यो अशें पंचायत मंत्री गुदिन्हो हांणी सांगलें। पेडणेच्या मोपा वाठारांत तिळारी प्रकल्पाच्या कामा खातीर आरक्षीत केल्ली सुवात गोंय गुंतवणूक मंडळा वरवीं डेल्टा कंपनीक हॉस्पिटॅलिटी वेवसाया खातीर कित्याक दिली? शेतां भाटांक लागपी शिपणावळीच्या नदरेंतल्यान तिळारी प्रकल्पा खातीर आरक्षीत केल्ली ही सुवात गरजेची आसा, तो हेर बाबींक दिवची न्हय अशें विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी म्हळां। गोंयांत बनावटी सोरो तयार जाता आनी गोंयांतल्यान हो सोरो हेर राज्यांनी वता, तशेंच गोंयांत लेगीत शेजारच्या राज्यांतल्यान असो सोरो येता। ही बेकायदेशीरपणां सुरू आसतना गोंयच्या शिमेचेर आशिल्ले पुलीस तशेंच अबकारी अधिकारी कारवाय कित्याक करिना असो प्रश्न आमदार वेंझी वेगास हांणी केलो। गोंय वेधशाळे प्रमाण फाटल्या 24 वरांत राज्यांत नैऋत्य मॉन्सून दुबळो आशिल्लो। गोंय वेधशाळेन उक्तायल्ल्या अदमासा प्रमाण आज राज्यांत चडांत चड तापमान 31 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 25 डिग्री सेल्सियस इतलें आसतलें। 11वी रेन फॉरेस्ट चॅलेंज मोटर स्पोर्ट्स सर्त कालच्यान सुरू जाल्या आनी ती 3 ऑगस्ट मेरेन चलतली। गोंयच्या सेड्रिक दा सिल्वा आनी बायरन डायस हांचे कडेन पुराय गोंयकारांची नदर आसा। इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो सांजवेळा 7:20।